होशी गेल्या फूल याचा सपोर्ट ना आणि काय काय म्हणलं का रे? माती येते की जरा ही? फूल सांग आमकां. आम्ही सकाळी येयलो तेन्ना वणत एक पारो आमचो मोडलेलो सकाळी आनी आमी एक दिगी लावन गेले म्हणल्यार रोखडोच एक देव वर भितर दुसरो सगळो कंप्लीट कोसळ्ळी. घरान कोण आशिल्ले? घरान आमी भायर आशिल्ले तेन्नाच. ओके. हय एक्चुली हांगासर सामान- रावता तुमी? रावता हय. सामान आमी थोडेच पयलीं कुशीन काडलें आनी कितल्याक भायर गेले म्हणल्यार तितल्याक कोसळ्ळी सगळी. कितल्यांक सुमार सकाळीं? सकाळी 9 मागीर पयलीं सकाळी 7 सुमार एक पयलो कोसळ्ळो, अर्दी कोसळ्ळी. मागीर आमी सगळें सामान थोडें कुशीन काडलें तितलें सामान कंप्लीट कोसळ्ळी. पावसान पयलीं फूग बीन येयल्ली? ना अकस्मात म्हणल्यार तुमकां. पंचान कितें फूग बी येयल्यार कोण आनी हो कितें देवाचो रूम तुमगेलो? देवाचो रूम आमचो सगळो पोट. पण तुमी हांगा तेन्ना कोण नाशिल्ले दिसता? ना तेन्नाच आमी भायर आशिल्ली गेली. भायर आशिल्ले. हय हो कितलें अशें लुकसाण जालां आसतलें तुमकां हें आतां? अंदाज सांगूंक शकना कितलें. पण वणत गेल्या न्ही फूल कंप्लीट गेलें सगळें. कितलो लोक रावता घरान? आमी घरांत 3 भाव आसा सगळे. पण हरशीं हांगासर यो वच आसता तुमच्या ह्या रुमान? कंप्लीट चालू आसता. तितले म्हाजी भयण ती हांगा बसताली ती तेन्नाच दुकानार गेल्ली सामान हाडपाक लागून. हां म्हणल्यार त्या टायमारूच म्हाका सांपडलें. कोणाक कळयल्लें बी कोणाक? ना कोणाक कळना. 60-65 वर्सां. म्हणल्यार पयलींची मातयेची ओटची तश्योच आसा? हय. हां मदीं तुमी हें करूं नासलें? ना काय करूं ना. म्हणजे हांगासर गणपती पुजताले तुमी? हांगाच गणपती पुजताले. ओके. म्हणजे आतां तुमकां बेगींतल्या बेगीन ते बांदून हय बेगीनचे बेगीन बांदूंक जाय न्हू आमकां. ते गणपती आमी हांगाच पुजतात. आतां सरपंच पंच कोण पळोवन गेले तुमचे? तलाटी येवन गेलो आनी पंच येवन गेले. हां हय पळोवन गेले. हांव सरकारा कडेन मागता हें आमचें घर मोडलां आनी हे दिसभर आमचे देवाचें कूड ती बेगीनचे बेगीन आमकां बांदून दिवची अशें हांव सरकारा कडेन मागता. तुजें नांव? म्हाजें नांव रामदास पांडुरंग नायक. तुजें अशें हें कितें बिजनेस कितें म्हणल्यार काम? म्हाजें काम हॉटेलाचें. हॉटेलाचें. तुमचें हॉटेला? हय आसा हॉटेल. म्हणल्यार रेवेन्यू तोच हॉटेलाचेरूच चलता? हॉटेलाचेर चलयता आमचें. बारीकशें हॉटेल आसा तेजेर आमचें चलता. तांकां सांगलें फास्ट ट्रॅक कंपन्सेशन जाल्यार आयलेंच बरें रिपोर्ट तलाटीचो. फोटो धाडटा हांव धाडटा आनी कंपन्सेशन बेगीन जातलें आनी हांव तेंका शिफ्टिंगाचें उलयलां तेंचे. हय मातशें मातशें फास्ट ट्रॅक कर. हांव फोटो धाडटा आनी तेणें सांगिल्लें शिफ्टिंगाचें तें म्हाका सांगता म्हणून. सद्या नाका म्हणून एक रूम आसा नाका म्हणून. जर एक पळोवपा येयलें म्हणल्यार म्हाका दिसता तांकां खूब मदत गरज आसा. ना आतां म्हाका आमकां कळ्ळें न्ही रामदास नायक हेंचे ते एक वॉल तेंच्या घराचेर फूल पडला ती तुमी पळयलें आसतलें. सो हांवें इमिजिएटली आमी डेप्युटी कलेक्टराक म्हणजे फोन केलो आनी डेप्युटी कलेक्टरान म्हाका आमकां एश्युरन्स दिला की इमिजिएटली तेंचें कंपेन्सेशन जें आसा ते तलाटीचो रिपोर्ट ऑलरेडी सकाळी त्यांनी इन्स्पेक्शन केलें तलाटीन. रिपोर्ट तांकां पावला. डेप्युटी कलेक्टराक पावतलो तो रिपोर्ट आनी इमिजिएटली डेप्युटी कलेक्टरान म्हाका सांगलां कलेक्टरान इमिजिएटली जाता तितले बेगीन कंपेन्सेशन तांकां दिवपाक आनी इवन तांकां समज शिफ्ट करपाक जाय हें सुद्दां कलेक्टरा कडेन उलयलां आमी. तांकां जाय जाल्यार तांकां शिफ्ट करपाक सुद्दां. सो तेणी सांगलां की तांचो एक रूम आसा त्या सायडीन सो तांकां रावपाक रूम आसा. सो ते सद्या ते नाका म्हणलां शिफ्टिंगाचें.
पण तरी आता आम्ही बेगीनच्या बेगीन कंपल्शन दिवपाक आमी ट्राय करतले. सो जे हितून ते मोडला पळय ते कंपन्सेशन तांकां बांदपाक पावतले काय आनीक तांकां मदत जाय पडटली अशें दिसता तुमकां? हय ते हांव आतां कळटलें आतां अजून पर्यंत तलाटीचो रिपोर्ट फाल्यां कळटलें आमकां एग्जॅक्ट कितें तें त्या प्रमाणे आमी मागीर तलाटी एस्टिमेट करतलो कितले आहा ते. हय तलाटी इन्स्पेक्शन करून तो आपलो रिपोर्ट दितलो कितले लॉस जाला ते आनी म्हणून ते फाल्यांच कळटले आनी फाल्यां हांव फॉलोअप करतलो फाल्यां सुद्दां आनी मिनिस्टराक मिनिस्टर एसेंब्लीन आसा सो मिनिस्टराक हांव सांजचो सांगतलो हांव आनी ते आमी फॉलोअप फाल्यां करतलो. म्हणजे जाता तितल्या बेगीन तांकां हेल्प मेळटली. कंपन्सेशन बेगीन दिवपाक आमी ट्राय करतले आनी तांकां बेगीनच्या बेगीन ही वॉल जी एक सायड पडला फूल तेंची इमिजिएटली हें करतले आनी फाल्यां परत फॉलोअप करतलो तलाटीन कितें रिपोर्ट केला तो आनी कलेक्टरान म्हाका एश्युरन्स दिलो की आमी बेगीनच्या बेगीन हें कंपन्सेशन हांवें दोन सकाळीं फोन केला आतांय फोन केला कलेक्टर सो कलेक्टरान म्हाका एश्युरन्स दिलो की इमिजिएटली आपूण डेप्युटी कलेक्टराक धाडटलो हें सगळें रिपोर्ट आनी बेगीनच्या बेगीन कंपन्सेशन तांकां मेळटलें. ओके थँक्यू. केन्ना जाल्यार केन्ना आमकां 12:30 म्हटल्यार कळ्ळें की हांगा वॉल कलेक्ट जाला म्हणून सो हांव आनी तेज्या पयलीं आमी येवच्या पयलीं हांगा तलाटी येवन रिपोर्ट करून गेल्ले सो हांव आनी सरपंचान 1-2 म्हटल्यार येवन फोन केल्ली सो सेक्रेटरी कडेन बी उलयलां आनी आतां आमचे रितेश सर एक्स चेअरपर्सन आनी आतांचे कावन्सिलर तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केल्लें तसो सो तेंच्यांनी सांगलां की सगळी कितें मदत करपाची आसा ती करतले म्हणून. पंचायतीनसून जें कितें मेळपाचें आहा तें तुमी हय हांवें सेक्रेटरी कडेन उलयलां सरपंचा कडेन उलयलां की तांकां कितली जाता तितली मदत करया म्हणून. थँक्यू.